त्या दिसा फरिजवातले काही जाण येऊन जेजूक सांगू लागले, हांगसरलो भायर सरून वच, तर हेरो तुजो जीव काढूंक सोदता. ताणें म्हणलें, वचत आनी त्या कोल्याक कशें सांगात, चोत्राय दवर, हांव आज आनी फाल्यां देंवचार काडटा आनी पिडारोग बरो करता आनी तिसऱ्या दिसा म्हजो शेवट जोडटलो. तरी पूण आज फाल्यां आनी परवां हांवें चलत रावूंक जाय, तर जिरुजाल्या भायर मरूंक एका बाकणाराक पुटवना. जिरुजाल्या तूं बाकणाराक जिवेशी मात्ताय आनी तुजे थंय धाडलेल्यांक फातरायताय. कोंबी आपल्या पाकट्या तोडा गोटेरांतल्या पिलांक कोत्ता तशें कितले पावटी म्हूण तुज्या भुरग्या बाळाक एकठांय करूंक हांवें सोदलें, पूण तें तुका नाका जालें. चोत्राय दोर, तुमचें घर तुमकां उत्तेलें पाड जालेलें. दोनियाच्या नांवान येता तो सोदेव अशें तुमी म्हणचो वेळ येसोर, तुमी म्हाका आनीक पळोवचें ना म्हूण हांव तुमकां सांगता. पळय बाबड्यानो, जेजू कोणाकूच भियेना, ना म्हूण हेरोदीक, ना म्हूण कोणाकूच. कित्याक जेजू आमचे खातीर मरूंक आयल्लो आनी मरून पुनो जिवन जावन आमकां सासना जिवीत जोडूंक आयलो. देवान जेरुजाल्याक एकठांय करूंक आपले प्रयत्न केले, पूण वर्सा देवा कडली जायती पावटी पयस केली. आमी देवा कडली जायती पावटी पयस वेता, आमी आमकां जाय तें कोत्ता. बाबडानू आमी आमचे पातो कळकून घेवया, जेजूचे वेगेंत रावया, बाबाचे वेगेंत रावया.